Like, subscribe, and get notified. Power Minister Sudhin Dhavlikar has claimed that the Ponda by-election may in March end or April beginning together with other state elections. When questioned about the desire of MGPs Ketan Bhatikar to contest, Sudhin said it is everyone's right. But he will be with the alliance partner BJP. I will abide by what MGP decides, he said. Anytime bypoll जो आसा फुडें तो डिक्लेअर जातलो. इट विल बी समवेर इन मार्च और फर्स्ट वीक ऑफ एप्रिल आणि इट कॅन बी ह्याच्या बरोबर आमची जी वेस्ट बेंगाल आसा देन दुसरी इलेक्शन आसा तामिळनाडू ताजे बरोबर तो येवं शकता. सो ताजेर आतां उलोवप हें बरोबर न्हय, कारण आमी युतीत आसा आणि युतीचो धर्म पाळटा आसतना मोगो पक्षान ऑलरेडी डिक्लेअर केल्लें आसा की भारतीय जनता पक्षा बरोबर रावपाचें. केतन भाटीकारान तेंचे तयारी दाखयल्या, तेजेर कितें? प्रत्येक मनीस जो जन्माक येता ताका ऑफ द पीपल, बाय द पीपल, फॉर द पीपल, लोकशाही कितें करूं येता. ताका कोण बंधन घालूं शकना. केतन भाटीकार आसूं, दळवी आसूं किंवा आनी कोणी आसूं, तातूंत ताचेर हांवें उलोवप बरोबर ना. तुम्ही कोणीही असले सपोर्ट करतले अलायन्स? हांव मोगो पक्षा बरोबर आसा. मोगो पक्षान सपोर्ट केला ताका पाठिंबो. पण तयारी तुमकां दिसना डिक्लेअर जाल्या उपरांत तयारी करप खूब लेट जातलो? आमी सदांच फोंडेच आसता. आमचो जन्मूच फोंडे गेला. ओके, थँक्यू. केन्ना पर्यंत जातलो डिक्लेअर? मार्चान केन्नाय तरी जातलें.